We are in the month of December and 2024, and this is the month where a lot of different activities are happening, especially St. Francis Xavier on the 3rd. Exposition is on the 5th of January, and moreover, we all know that Aldona constituency has always been a beautiful constituency, and I've been there for the last 10 years. I felt like I should, do something for the Christmas that is approaching very soon, in a few days more. So I've taken an initiative to have a star competition on the 28th of December. And in this star competition, it will be where all Goa participants will be invited, and also all Aldona constituency. Anybody from Aldona. So there will be two competitions which Samir Gadekar will speak in detail a little further. So my request is to each and everyone, especially the Aldona people, Aldona and constituency, to participate on that particular day on 28th. Let us make this event a very successful, lot of fun. Keeping everything aside, let us all gather there and sing. Being the first competition, is going to be the first competition, star competition, with a lot of other performances. There will be sports prizes, there will be solo with this thing, everything will be there. And of course, I'm requesting Samir Gadekar to tell us in detail. So, मुझे request प्रत्येक सगळ्यांक गोंयकारांक ना आल्दोनकारांक ते तांचे येवपाचें ते पार्टिसिपेट करपाचें आनी बरे भशेन आमी let's enjoy that evening, fun and frolic, being my first event. Aldona, in association with Shri Glenn Suja Tiklo, IX MLA Aldona constituency, दोन्ही मेळून हो स्टार कॉम्पिटिशनाचो प्रोग्राम करता ऑन 20th December 2024. हितून दाखोवन येता की आमच्या कम्युनिटी मध्ये कांयच भेदभाव ना. सतेरी भगवती यूथ आल्दोना तशेंच ग्लॅन सुजा तिकलो आमी दाखोवन दिता आख्ख्या जगाक की आमची कम्युनिटी मध्ये कसलेच भेदभाव ना. आमच्या ह्या फेस्टिवलाक जे आमचे हिंदू भाव जावं की कॅथलीक भाव जावं दुसरे सगळे धर्माचे लोक जावं हे एकठांय जाता आनी आमचे फेस्टिवल मनयता. सो हे आमी दाखोवन दिता आमच्या मध्ये देर इज अ स्ट्रॉंग युनिटी. सो हांव मागता सगळ्या आल्दोनकारांक आनी गोंयच्या लोकांक ह्या फेस्टिवलाक येवचे आनी चड करून आमच्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएंसी जितले लोक आसा ह्या स्टार कॉम्पिटिशनाक हाजीर जावचे, कित्याक हिंगा खुबशे प्रोग्राम आसतले लायक स्पोर्ट प्रायजीस बे ते इन डिटेल आमचो समीर बाब सांगतलो. सो माझी विनंती आहे सगळ्यांची अख्ख्या समेस्त लोकांक आनी आल्दोनकारांक ह्या फेस्टिवलाक येवचे आनी फर्स्ट टायम आमी हो फेस्टिवल घडोवन हाडला तो सक्सेसफूल करचो. जशें सरान सांगले की एक बरे स्पर्धा हळदोड्या मतदारसंघान घडोवन येता आनी सावयो बाबानूय म्हटलें की एकवट आनी एकचार हो आमी हळदोणकारांनी आयज मेरेन तसोच दवरला. आनी सांगपाक उमेद भोगता की श्री सातेरी भगवती यूथ हळदोणे इन एसोसिएशन विथ ग्लेन सुजा टिकलो हांच्या मार्गदर्शना खाला हो येदो व्हडलो स्टार कॉम्पिटिशन जे फर्स्ट ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशन हळदोण्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता. आमी पळयतात की आमी कलांगुटानूय पळयलात की फाटल्या वर्सा अंदूय जाता तेंची, परत ते आकाशकंदील करता. खंय तरी हळदोण्यान हें जावप एक आमकां आशा आसल्यान ती आमी जेन्ना सरा कडेन उलयले फाटले फावट जेन्ना आकाशकंदील जालो सरान फाटी फुडें चिंती नासतना डायरेक्ट सपोर्ट केलो आनी थंयसरूच सांगलें की क्रिसमसाक आमी ऑल गोवा पातळीचेर स्टार कॉम्पिटिशन करया म्हणून. हे फर्स्ट ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशन त्याच बरोबर आमी हळदोण्या खातीर फर्स्ट हळदोण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी स्टार कॉम्पिटिशन हें आमी दवरलेलें आसा. आनी ह्या स्टार कॉम्पिटिशनाक मेन म्हणजे पयले 3 प्रायजीस आसा जे ऑल गोवा आसा तितून 7,000 फर्स्ट आसा, सेकंड 5,000, थर्ड 3,000 प्लस 3 कॉन्सोलेशन प्रायजीस प्लस तांकां ट्रॉफीज आसात ज्यो फर्स्ट हेका ऑल गोवा स्टार कॉम्पिटिशनाक आसा. त्याच बरोबर आमच्या हळदोणेंत अशे कलाकार आसा जांकां खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म मेळना. तेंच्या खातीर आमी हळदोण्या मर्यादीत स्टार कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा आनी ताका फर्स्ट प्लेस आसा 4,000, सेकंड प्लेस 3,000 आनी थर्ड प्लेस 2,000 प्लस 3 कॉन्सोलेशन प्रायजीस प्लस ट्रॉफीज. भरपूर मोमेंटोजूय आमी दितले जे कोण पार्टिसिपेट जाता पळय ते. जे स्टार आसतले ते इको फ्रेंडली
जितून थर्मोकॉल प्लास्टीक ह्यो गजाली आसच्यो न्हू आनी शक्यतो जे स्टार आहा ते आपल्या हातीन करचे. फाटीं आमी जेन्ना आकाशकंदील केले तेन्ना आमी पयले बारकायेन सगळे आकाशकंदील पळयल्ले. ते आकाशकंदिलान सगळे आमचे लाकडी मटिरियल जे कितें आमचे एनवायरमेंटाक कितें हार्म जायना तसल्यो वस्तू घेवन हे आकाशकंदील जाल्ले आनी तेच तरेचे हे स्टार कॉम्पिटिशन आहा पळय तेका आमी सेम घातला की डेकोरेशन शूड बी हँडक्राफ्टेड. तेजे उपरांत जे आमचे जजीस आसतले डिसिजन हे जजीस दितले आनी तेंचे डिसिजन फायनल आसतले. कशेंच कोणीन जर खंय प्लास्टीक जावं थर्मोकॉल यूज केला ते डिस्क्वॉलिफाय जातले. आनी जो वॅलीड प्रूफ आपूण आमी म्हणटा न्ही अर्दण्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा जावं गोवा ऑल गोवा म्हणटा पूण एकदां खंय तरी गोंया भायरसूनय येवं शकता. सो प्रत्येकान आपले कार्ड म्हणजे आधार कार्ड म्हण वोटींग कार्ड आमचे सो ते कॅरी करचें सो दॅट आमकां जेन्ना रेजिस्ट्रेशन करता तेन्ना प्रामाणीकपणे थंयसर बरोवपाक बरें पडटलें. आनी पार्टिसिपंट आसा तेंच्यांनी रिपोर्ट करपाक जाय 28 डिसेंबर 5 ते 7 हेच्या मदीं तेंच्यांनी आपले जे स्टार आसा ते थंयसर आमच्या स्पॉटार हाडून लावपाचे आनी आपले नांव नोंद करपाचें. इंडिविज्युअल जर कोण परफॉर्म करता आतां एग्जाम्पल सोलो परफॉर्मन्सीस तितून कोणूय येवन एक कॅरल म्हणू शकता जावं खंयचो तरी एक मांडो म्हणू शकता जावं आपल्या कडेन एक कला आसा वेगवेगळे इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपाचे एग्जाम्पल गिटार वायलीन घुमट हे जर कोण थंयसर परफॉर्म करता तेंच्या खातीर खास स्पॉट प्रायजीस दवरलेले आसा. आनी म्हाका दिसता की आख्खे जे गोंयचे पार्टिसिपंट्स आसा तेंच्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेवचो. तेच बरोबर कळकळेची विनंती आसा आमच्या हळडणचे जे कलाकार आसा तेंच्या खातीर की तेंच्यांनी ह्या स्पर्धेन भाग घेवचो आनी तुमची जी कला आसा ती तुमी सादर करची. ही स्पर्धा जातली 28 डिसेंबर आनी वेन्यू आसा आमची एक ब्युटिफूल प्लेस आसा हळडण्यान जी हळडणची चर्च आनी आमचे सातेरी भगवतीचें देवस्थान हेच्या मदीं जो पाटो आसा त्या पाट्यार हो सुंदरसो प्रोग्राम आमी आयोजीत केल्लो आसा. कित्याक आमी पळयता की हॉलान जावं वेगवेगळे जे इन्स्टिट्यूट आहा थंयसर आमी प्रोग्राम करता पूण अशें शांत सुंदर अशा वातावरणान ज्या जाग्यार लोकांक येवपाकूय बरें पडटलें आनी इन्जॉय करतले. भरपूरश्यो गेम्स आसतल्यो आमी स्पॉट प्रायजीस दवरलेले आसा गेम्सा खातीर. सो म्हाजी विनंती आसा की सगळ्यांनी ह्या स्पर्धेक येवचे आनी तुमचो तेंको ही आमची स्पर्धा यशस्वी करपा खातीर तुमी तुमचो तेंको दिवचो इतली हांव आशा बाळगितां.